दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्शाचा आमच्या मागण्यान दैविक स्पर्शाचा आमच्या कुटुंबात दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया सगळ्या संसारारो सारखा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या त्या दिसांनी ऑगस्ट चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक जाय म्हूण फर्माण धाडलें हें पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आशिल्ल्या काळार घडल्लें देखून सोमेस्तां आपलें नांव दाखल करूंक आपापल्या स्वंत गांवांत गेलीं जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलियाच्या नाजरेत शहरांतावन जुदेयांत आशिल्ल्या दाविदाच्या शहराक बेथलेहेमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीण मोरी ताचे सांगाता गेली तवळ ती भरिल्ली गर्भीण ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक ती प्रसूत जाली ताका तिणें फाळयांनी घुटलावन एका खावणेंत न्हिदायलो कित्याक छत्रांत तांकां जागो नातुल्लो त्या गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिणांचेर रातीची राखण करनासले तवळ एकाच दिसाणें सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते सगळे भियान थरथरले तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळे परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला तोच क्रिस्त सोमी आनी हो तुमकां एक गुर्त फाळयांनी गुटलावन खावणें न्हिदायिल्लो एक बाळो तुमकां मेळटलो तितल्यार एकाच दिसाणें देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबारांचो व्हडयेक जोमो दिश्टेक पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो
महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी. देवाचे उतार हे वाकणी तुका प्रिस्ता. मनीस जाल्लो देव जेजू बाळो ताचे थंय म्हज्या भोव मोगाच्या भावानो भयणीनो, ह्या नातालाच्या सांजेर तुमी हर एकली म्हाका सोबीत परजळीक प्रकाशीत आनी आकर्शीक दिसून आसात. देखून तुमकां हर एकल्यांक ह्या नातालांची आशिर्वादां आनी नातालांची कृपा मेळोवन दी म्हूण हांव मागतां. ह्या सांजेर आमच्या विकार बापांनी भोव आपुरबेन आमकां थंयसर गोर्दनाच्या गोठ्याक हापोवन व्हेलें आनी गोर्दनाच्या गोठ्याचो महत्व आमच्या भुरग्यांक तशें आमकां समेस्तांक कळीत केलें. आनी त्या गोर्दनाच्या गोठ्यांत आमी पळयता एक सादारण दृश्य, अ सीन ऑफ नेटिविटी, जल्माचें एक दृश्य, जल्माचें एक चित्रण. आनी थंयसर आसात सोर सादारण संगती, गोरवां, गाय, पाडो, गाडांव. भुरग्यांना कितें पळयता थंयसर? कॅमल. आनी कितें पळयता तुमी? करें, बोकरे, तण, बातेण, कावण, उदकाची बांय आनी उदक ओडूंक राजू आनी हे सगळे सादे संगती आनी सादी मनशां. थंयसर गवळी, मोरी, जुजे. हांव ह्या दिसांनी खंय गेल्यार पळयता भुरगीं तशें व्हडां गर्दनाचो गोठो करच्यांत तयाराय करच्यांत पडल्यात. पूण त्या गर्दनाच्या गोठ्यांत जेजू बाळोक दवरल्या तक्षण सोबा येता, परजळ येता आनी आकर्शण येता. साद्या संगती मदें जेजू येतच थंयसर सोबा येता, परजळ येता आनी आकर्शण येता. आज जेजू जल्मा जय म्हणून आमी ह्या नातालांचें फेस्त करता. खंयसर ताणें जल्मा जय, आमच्या काळजांत ताणें जल्मा जय, निरंतरी ताणें जल्मा जय. बिकॉज ऑफ द कन्सिस्टंट बर्थ ऑफ जीसस आवर लायव्स बिकम लायव्स ऑफ ग्रेट चार्म, ग्रेट अट्रॅक्शन अँड ग्रेट ग्लोरी. जेजू आमच्या जिवितांत निरंतरी जल्मल्ल्या वेळार, परतून परतून जल्मल्ल्या वेळार आमचें जिवीत न्ही जावन आकर्शीत, सोबीत आनी सुंदर जाता. आमच्या हर एकल्यांचें जिवीत आकर्शीक, सोबीत, सुंदर जावच्या खातीरच जेजू ह्या संवसारांत जल्मलो. न्हयच भायल्या रितीन बगार आंतरीक रितीन आमी हर एकल्यान परजळीक जायचे, प्रकाशीत जायचे आनी आकर्शीत जायचे. आमचें थंय सादी तालेंत आसूंक पुरो, सादी सोबाय आसूंक पुरो, सादें बोळ या सादी शक्ती आमचे थंय आसूंक पुरो. पूण जेजू आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमचें जिवीत परजळीक जाता, सोबीत जाता आनी आकर्शीत जाता. आनी आमी आमची मनशां आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो, आमच्या समाजांत, आमच्या फिरगतीन जावंक पुरो, आमच्या वाड्यांत सादी मनशां साद्या तालेंताची, साद्या देण्यांची, साद्या सत्तेची. पूण जेन्ना जेजू आमच्या मदें येता तो आमकां आकर्शीत करता, सोबीत करता आनी परजळीक करता. देखून आज राती जेजू लागीं आमी मागूंक जाय, जेजू म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवितांत निरंतरी जल्मोन येक, हर एक घडये तूं जल्मोन येक, सदांच तूं जल्मोन येक. देखून आज सांजेर आमी उडास दवरया. नातालां फेस्त म्हळ्यार न्हयच केवल त्या सांता क्लॉसा विशान, ह्या ओमकाळोंच्या त्या नेकेत्रां विशान, या आमी थंय बांदून सोबोवच्या त्या गर्दनाच्या गोठ्या विशान, या आमी न्हेसच्या त्या न्हेसना विशान बगार नातालां फेस्त जावन आसा जेजूच्या जल्मा विशान. ह्या जल्मा विशांत वांजेलांत आमी आयकलें लुकाचो वांजेल 2 वसवर 10व्या बळीर तावन 11वी बळ पर्यंत त्या आंज बडव्यान त्या गवळ्यांक दिल्ली ती बरी खबर. आपले सगळ्या मनशा कुळाक संतोशांची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाच्या नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला.
ह्या देवाच्या उतरांचेर नियाळ करता आसतना 3 संगती म्हज्या नियाळाक आयले. हे 3 संगती जावन आसात सेलेब्रेशन, साल्वेशन एंड मोटिवेशन. सेलेब्रेशन, साल्वेशन एंड मोटिवेशन. कोंकणीन सांगचें जाल्यार संभ्रम, सोडवण आनी प्रेरण. संभ्रम, सोडवण ह्या साल्वासांव आनी प्रेरण. संभ्रम, देव मनीस जावन जल्मलो तो संभ्रम. देव मनीस जावन जल्मतना कितें हाडून आयलो, ताजी मौल्यां तो घेवन आयलो, ताजो संदेश तो घेवन आयलो, ताजें देवपण तो घेवन आयलो, ताजें सादेपण तो घेवन आयलो, ताजी सोडवण, ताजें साल्वासांव तो घेवन आयलो. आनी हें आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केल्ल्या वेळार ताची मौल्यां, ताजो संदेश, ताजें जिवीत, ताजें साल्वासांव आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमी हर एकली रुपांतर आमी जाता आनी आमचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलता. आनी हें हांवें आनी तुवें संभ्रमचें जावन आसा, आचरण करचें जावन आसा. तुजी प्राय कसली जावंक पुरो, तुजी परिस्थिती कसली जावंक पुरो, वा तुजो जागोय कसलोय जावंक पुरो, पूण जेन्ना जेजू तुज्या जिवितांत येता, जेजूक तूं आपणूंक शकताय, तुजें जिवीत बदलता. आमी गर्दनाच्या गोठ्याक वता, जेजूक आपणूंक आमी पळयता, जेजूक उमो दिवंक आमी पळयता. पूण जेजू आशेता आमी ताका आमच्या जिवितांत स्वागत करी जाय. ताणें आमकां आपणी जाय, ताणें आमकां उमो दी जाय, ताणें आमकां आरावन धरी जाय, ताणें आमचें जिवीत बदली जाय. नातालां फेस्त जावन आसा. गर्दनाच्या गोठ्यान जल्मल्लें बाळ सर्गा संवसाराचो राय तो जावन आसा. दुसरो विशय आमी नियाळ करी जाय जावन आसा सोडवण वा साल्वासांव. मोगाच्यानो नातालां फेस्ताचो संभ्रम तुमी करता आसतना तुमी व्हडा संतोशान बरा जाय. जर तर तुमचे थंय संतोश ना ह्या नातालांच्या राती, तुमी एक वर्त्या तरान तुमच्या जिवितांत उणेपण तुमी बघतात. नातालाच्या राती, नातालाच्या सांजेर आमी वर्त्या तरान संतोश पावपाक जाय. जेजू थंय आमी संतोश पावपाक जाय, ताज्या देवपणांतय आमी संतोष पावपाक जाय, ताज्या मनशापणांतय आमी संतोष पावपाक जाय, ताज्या खालतेपणांतय आमी संतोष पावपाक जाय. ताणें आमचे थंय एक जाल्ल्या थंय आमी संतोष पावपाक जाय. आमच्या जिवितांत आमकां निरंतरी आकर्शीत करचें कितें जावन आसा, आमकां हर एकल्यांक वर्तो जावंक मन आसा, आमकां हर एकल्यांक ग्रेस जावंक मन आसा, आमकां हर एकल्यांक चड सोबीत जावंक मन आसा, आमकां हर एकल्यांक मुखेली जावंक फुडारी जावंक मन आसा, आनी आमकां हर एकल्यांक आमची तालंतां दाखोवंक संवसाराक आमकां मन आसा. पूण देव मनीस जालो, हें सगळें ताणें बगलेक दवरलें. तो एक ल्हानशें बाळोक जालो, एक ल्हानशें बाळशें तो जालो. देखून नातालांची रात आमकां एक वर्तें प्रेरण दिता. This evening of nativity gives us great motivation in our lives. What is that motivation? आमी आमच्याच विचारांचो चिंता आसतना या दुसऱ्या विशयान चिंता आसतना कशें चिंता? आमी आमच्याच बॅकग्रावंडा विशयान चिंता, हेरांच्या बॅकग्रावंडा विशयान चिंता. उलयता आसतना आमी म्हणटा ताचें बॅकग्रावंड कितें, म्हजें बॅकग्रावंड कितें, म्हजें एक मट्ट कितें. वॉट इज माय स्टेट ऑफ लायफ, वॉट इज माय स्टेटस. जेजू आमच्या जिवितांत येता आसतना आमकां हर एकल्यांक एक नवी आयडेंटिटी. ही गिव्स अस अ न्यू आयडेंटिटी. आमी सर्व देवाचीं भुरगीं, आमी सर्व देवाचीं भुरगीं म्हणजे एक वर्ते आमच्या विशांत एक वर्ती वळख, आमची वर्ती एक पहचान म्हणटा आमी. पहचान आपणाचीच एक वर्ती वळख जेजू आमकां दिता. आमी अपरबे नातालां फेस्त आमी आचरचेल्या वेळार आमकां स्पश्ट जाता की हांव देवाचो भुरगो, तूंय देवाचो भुरगो. सगळो संवसारांत मनशा कुळाची हर एकली देवाची भुरगीं जावन आसात. आनी तेन्ना आमी कोणायचें बॅकग्रावंड, कोणायचें एक मट्ट, तांच्या शिकपा प्रमाणे या तांच्या पयशां प्रमाणे, तांच्या आस्ती बदिका प्रमाणे तांकां कितलो जागो आसा, या तांच्या जिवितांत कितली ग्रेसकाय आसा, ह्या दिशेन आमी तुलन करिना. बगार हर एकल्यांक देवाची भुरगीं म्हणल्या बरी सारी समान रितीन आमी पळोवन सगळ्यां सांगता माया मोगान आमी जियेता. देव कित्याक मनीस जालो, देव कित्याक मनीस जालो ह्या संजेर मोगाचें आमी नियाळ करूंक फावो. नातालांची रात आमी नियाळ करता एक बाळशें देव जाल्ल्या विशयान न्ही, बगार देव एक बाळशें जाल्ल्या विशयान. एक बाळशें देव जाल्ल्या विशयान न्ही, बगार देव एक बाळशें जाल्ल्या विशयान. जेजूची परिस्थिती जावन आसा, जेजूची स्थिती जावन आसा. देव एका बाळशा रुपार ह्या संवसारांत प्रत्यक्ष जाता. जुवांवच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 14व्या वळीर आमी वाचता देव मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. इंग्लिशांत आमी वाचता
वर्ड बिकेम फ्लॅश अँड ड्वेल्ट अमंग अस. फ्लॅश म्हळ्यार कूड आनी रगत. देव कूड आनी रगत तो जाता. देव एक ल्हानशें जीव वा कोशा मोरयेमाच्या उदरी गर्भांत तो जाता. देवूच एक गर्भ जाता. देव मोरयेमाचो पानो चिवता. देवाक मोरी आनी जुजे बाप खावयतात, ताचें पोशण करतात आनी ताका भोव आपुरबायेन वागयतात. म्हणजे रसना जाता. सर पदवेदार देव अस्कत बाळशें जाता. सासणीक देव क्षणीक मनीस जाता. अदृश्य देव सादृश्य मनीस जाता. अदृश्य देव सादृश्य मनीस जाता. देव आत्मो म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा, जो आमच्या वांजेलां 4थ्या वसरांत 20 आनी 4 वडीर. म्हणजे त्या आत्म्याक एक रूप, एक मुखामळ म्हणलें ना, पूण देवाचें मुखामळ आमी पळोवच्याक देव आमचें मुखामळ तो घेता. देव म्हजें तुजें मुखामळ घेता, कित्याक ताचे थंय देवाचें मुखामळ आमी पळोवच्या खातीर. देखून जो आमच्या वांजेलां 14व्या वसरांत 9व्या वडीर जेजू म्हणटा, जाणें म्हाका पळयलां म्हज्या बापाक पळयलां. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2ऱ्या वसरांत 9व्या वडीर आमी वाचता, तो जावन आसा सादृश्य रूप अदृश्य देवाचें. जीसस इज द विजिबल form of the invisible God. We cannot see God, but we see God in the face of Jesus. देखून मोगाचेनो आमी संभ्रम करचो नातालांच्या वेळार. देखून मोगाचेनो आमी संतोष पावचें आमकां मेळ्ळेल्या त्या सोडवणेंतय साल्वासांतय, आनी आमी त्या नातालांच्या राती आमकां मेळच्या प्रेरणान सदां न्हीत आमी दिवचें जावन आसा. देव मनशा सैमांत भागीदार जाता, कित्याक आमी ताच्या देव सैमांत भागीदार जावच्या खातीर. नातालांच्या राती आनी गर्दनाच्या गोट्या लागीं गेल्ल्या वेळार मोगाचेनो आमी नियाळ करूंक फावो. गर्दनाच्या गोट्यांत कोण आमकां दिसतात? ते एक राय थंयसर दिसता तरी एका बगलेक आसात. थोड्या दिसा उपरांत ते एक राय जेजू बाळकाचें दर्शन घेतात. थंयसर आमकां दिसतात गवळी, सादे गवळी. आमकां सादी मोरी माय, सादो जुजे जेजूचें दर्शन घेतात. कोणाक जेजूचें दर्शन जावंक ना? त्या काळार आसलो हेरोद राय. हेरोद रायाच्या त्या रावळेरांत असले व्हडले व्हडले विद्वांस, व्हडले व्हडले तत्वशास्त्री, फिलॉसफर्स. देर आर मेनी थियोलॉजियन्स, देवशास्त्री जाणारे थंयसर आसले, शिकपी आसले थंयसर, रायाळ कुटुंबाचे आसले. तांकां जेजू बाळकाचें दर्शन जावंक ना. तरी दर्शन जालें साद्या मोरयेक, साद्या जुजेक, साद्या त्या गवळ्यांक, साद्या त्या तेगा विद्वांसांक, या साद्या त्या तेगा रायांक. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तूं जा तुज्या जिवितांत जेजूक भेटचें तसलें, आनी जेजून तुज्या जिवितांत येवचें तसलें. मोरी माय आनी सांजुचे बाप जेजू बाळकाक व्हरून देवाळाक भेटोवंक वेतात. तें दृश्य आमी केदाळे नियाळ करूंक फावो. जेजू बाळकाक भेटोवंक वेता आसतना थंयसर देवाळांत हजारांनी या लाखांनी लोक आसलो. जेरुसलेमांत टेंपलाक हजारांनी लाखांनी लोक थंयसर भेट दिता. सकट लोक देवाळाक येतलो आनी वेतलो, देवाक भेटच्या व्हडा उमेदीन आनी अत्रेकान. पूण केवल सिमांव आनी आन्ना प्रवादीन त्या जेजू बाळकाक वळखूंक शकता. सिमांव मुखार गेलो, कंडी जावन ताणें म्हळें आसतलें मोरये मायक, तुज्या बाळकाक म्हज्या हातांत दी. मोरी माय जुजे बापा पळयलें आसतलें. जुजे बाप मोरयेक म्हणटा दी दी. आनी सिमांव त्या बाळशाक हातीन घेतलेंच तो म्हणटा, आतां जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या साकराक समाधानेन वचोंक दी, कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी तुजी चडवण हांवें देखली. आतां जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या साकराक वचोंक दी, कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी तुवें केल्ली ती करची ती चडवण हांवें पळयली. मोगाचेनो देवाळांत, इगर्जींत, देव मंदिरांत आमकां चडवण मेळना. चडवण केवल सोम्या जेजू क्रिस्त थंय आमकां मेळटा. मोगाचेनो ह्या सांजेर तुमी हांगासर आयल्यात, खंडी जावन हांव तुमकां भागी नातालां फेस्तांव मागतां. कितलेशे जाण मिसाक येनात, इगर्जीक येनात. इगर्जी कित्याक आमी येता? इगर्जीन साल्वासांव मेळटा म्हणून न्ही. इगर्जीन मोगाचेनो जेजू लागीं वेची वाट आमकां कळीत जाता. जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करी जाय म्हण आमकां कळीत जाता. तर ह्या नातालांच्या राती जेजूक मोगाचेनो आमच्या जिवितांत स्वागत करया. जेजूक आमच्या काळजांत निरंतरी जल्मोवंक आमी दिवया. सबार लोकांनी जेजूची वळख धरली ना, पूण हांवें आनी तुवें जेजूची वळख धरी जाय.
जेजू थंय हांवें आनी तुवें सोडवण जावन घेजय आनी ती सोडवण येतय हांवें आनी तुवें संतोश पावजय त्या सोडवणेन आमकां प्रेरण दिवन आमचें क्रिस्तांव जिवीत आज जावन निरंतरी आमकां मुखार सोलोन व्हरीजय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ದವಿತನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ದವಿತನಂತೆ ನಾಟ್ಯವಾಡಿ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಆತ್ಮದಿಂದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ Hallelujah Hallelujah सुम्याची दया काकुळताम शेर मागया हांगासर जमलेल्या हर एक लांचेर ह्या मंदिराचेर हर एक घरसांचेर हांगासर अशें आसा आमकां कुमोक आदार दिवचे हर एक खातीर आमी मागया. हर एका दिसा सोनवाराचे वा हेर दिसांनी हे मंदिराक दान कर मागणें कर हे मंदिरांत दोळायिल्ल्या हर एका भाव भयणी खातीर कोणाक सरी येवन फाटल्या स्वार वर्सां थावन थोडी अंतरून गेल्यान बावडतांची येवन बावडतान मेल्यांत खंयसर ती आसल्यार यास सुमेधांची दया करूं म्हणून आमी मागया. आमच्या कुटुंबान कोणी अंतरल्यांतर तांचे खातीर मागया चुकडांचो उडास करया. सुमेस्त आमी आमच्या बावडतांत आमी उसारता भक्तांचो एक धार म्हणून कम्युनियन ऑफ सेंट्स आमी पातयेता तो भावार्थ उसारता तरी एक देवा थंय पवित्र सभे थंय आनी ती भावार्थाची सदां पातय आज आमी मागया. संत भक्तांची विनवणी आमचेर आमी कोणा वसत मागता तांचेर कोणाय की तुमचे हात विस्तान मागी सेवन भक्ता हात विस्तान मागा वा हात वयर करून मागा दोळे धांपया ते सुमयाची काकुळट आमचेर आमी बेटोवचेर एक खात्या सवांचेर कोणा वसत आमी मागता तांचेर लाभो म्हणून आमी मागया. सुमया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सुमया काकुळट कर सुमया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सुमया काकुळट कर सुमया काकुळट कर भाग्यवान मोरये देवाचे माये आमसोत विनंती कर भाग्यवान मिंगेली आमसोत विनंती कर भाग्यवान देवदूतानो आमसोत विनंती करा भाग्यवान सुवाम स्नानिका आमसोत विनंती कर भाग्यवान जुसे आमसोत विनंती कर भाग्यवान पेद्रो आनी पावला आमसोत विनंती करा भाग्यवंत आंद्रे आमसोत विनंती कर भाग्यवान जुआ आमसोत विनंती कर भाग्यवान मरी magdalena आमसोत विनंती
भाग्यवंत इस्तेवा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत इनासा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत लोरेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत परपेतानी फेलिसिता आमापासून विनंती कर भाग्यवंत आग्नेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत ग्रेगोरी आमापासून विनंती कर भाग्यवंत आगोस्तिनी आमापासून विनंती कर भाग्यवंत आतानाजा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत बाचिला आमापासून विनंती कर भाग्यवंत मार्तिना आमापासून विनंती कर भाग्यवंत बेनेडिक्ता आमापासून विनंती कर भाग्यवंत फ्रान्स्कानी दुमिंगा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत फ्रान्सिस सावेरा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत सुआमारी वियानी आमापासून विनंती कर सेनाचे भाग्यवंत कातरीना आमापासून विनंती कर आविलाचे भाग्यवंत तेरेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत अल्फोन्सा आमापासून विनंती कर कोलकाताचे भाग्यवंत तेरेसा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत सुआम पाऊल दुसऱ्या आमापासून विनंती कर भाग्यवंत आर्नोल्ड आणि सुसे आमापासून विनंती कर भाग्यवंत सुसेवास बापा आमापासून विनंती कर भाग्यवंत हेलेन आणि जोसेफा आमापासून विनंती कर देवाच्या समेस सांता भक्तानो आमापासून विनंती कर तुझी दया दाखव निवारंका येसोम्या सर्वायटांतली निवारंका येसोम्या सर्पातकांतली निवारंका येसोम्या ससनाच्या मरणांतली निवारंका येसोम्या तुवें मनशा सैम घेतलेले वरवी निवारंका येसोम्या तुझ्या मरणाने पुनर्जीवनपणा वरवी निवारंका येसोम्या पवित्रात्म्याच्या देण्या वरवी निवारंका येसोम्या आमी पातकी तुझे लागी म्हाका आयकांका तुवें विसरल्यांक पवित कर तुझे लागी म्हाका आयकांका तुका नवी भुरगीं सलमोनचे खातीर तुझे लागी म्हाका आयकांका
जेसू जिव्या देवाच्या पुता तुझे लागी मागता ऐक आमकां क्रिस्ता ऐक आमकां क्रिस्ता ऐक आमकां क्रिस्ता दयेन ऐक आमकां क्रिस्ता दयेन